We want network, but not the tower, say locals from across Margao. They forcibly stopped the tower installation at the multipurpose ground in Borda. The tower work, which had begun with the permission of the Education Department and the PWD, has faced a lot of objection from locals as well as the PTA. Here are the details. The installation work of the mobile tower at multipurpose ground has faced severe opposition. The tower work was shut down by PTA President and Councillor Camilo Barreto, along with locals. It had been decided during a PTA meeting that no tower installation would be entertained on this ground, said PTA President Camilo Barreto. Listen. टावर घालपा आमी पयली फाटी बरे पयली आमी मिटींग घेतिल्ली आनी आमकां हांगा जे मल्टीपर्पज प्रिमायसीसान आमकां मेळनाका टावर इरेक्ट करपा नाका आनी ती जाल्यार आमचे PTA मेंबरान सगळ्यांनी मिटींग घेतिल्ली आनी रेजोल्युशन बी घेतिल्लें की आमकां हांगा नाका कित्याक रेडिएशन सार लागीं आहा इतली आमकां अरावंड 2000 वयरी भुरगे शिकता आनी तांकां इफेक्ट जातलो फूल हाफ डे इस्कॉलां आसता आनी प्लस हांगा लोकलिटी जे लोकली अरावंड 14,000-15,000 हांगा लोकली लोक रावता आनी तांकांय प्रॉब्लेम जातलो आनी हो एकूच ग्रावंड आसा आख्खे फूल बोर्डा तीन वार्डां भितर एकूच म्हणल्यार म्युनिसिपालिटी वार्डान एकूच ग्रावंड आहा आनी ह्या ग्रावंडाचेर इतली लोक येवन खेळटा आनी फक्त एक पेपरान दाखयता गव्हर्मेंटाली ऑर्डर आहा आनी PWD परमिशन आहा म्हाका कळना अशें करून कशें हें करपाक शकता कळना हे आमच्या लोकलांक कन्फिडंटाक घेवन विचारपा जाय खरें तुमकां प्रॉब्लेम जातलो काय ना ते विचारपा जाय आशिल्लें तें घेवप ना आनी डायरेक्ट पुलीस हाडून आमकां हें करप. The future of this tower will be decided during the next PTA meeting. Ironically, complaints were sent to the CM about network issues faced in different parts of the state, due to which children could not attend online classes. Following these complaints, it was decided that towers would be installed at government areas and compounds of schools and colleges so that locals would not face any further issues. Locals, however, are not satisfied with the solution and are protesting it. तांकां एड्युकेशन डिपार्टमेंटान सांगलां की तुमी खंय घाला पूण आमचे मल्टीपल स्कुला गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी घाला म्हणलें अशें कशें जातलें आमकां टावर बांदता ऑब्जेक्शन ना लोकांक रेंज मेळना नेटवर्क मेळना सारकें आहा पूण आमकां हे ग्रावंडार ग्रावंड डिस्टर्ब जावपा जायना आनी आमी हे मुखार आमी जावपा दिवपाना लोकांक एकठांय करतले लोकांक मिटींग घेतले लोकांक सजेशन घेतले आनी सगळे पेरंट्स आवन जे PTA मेंबर आमी PTA मेंबरान सगळे पेरंट्सां आपयतले भुरग्यां इफेक्ट जातलो काय ना ते करून मिटींग घेवन मागीर फर्दर आमी डिसिजन घेतले आनी तांकां आमी म्युनिसिपालिटीचें रेजोल्युशन हाडून तेन्ना आमी करूंक तांकां विलाव करतले. आमकां हिंगा टावराचें कांयच ऑब्जेक्शन ना फक्त आमकां तो टावर आमच्या ग्रावंडार आयलो नाका आनी आतां आमचे विजय सरदेसाय MLA आहा ताणें एक तांकां नेक्स्ट विकाक थर्सडे ते ऑफिसरां कडेन एक मिटींग फिक्स केल्या आनी तो ती मिटींग एक फिक्स करून हे प्लॅना प्रमाणे मागीर तो टावर खंय घालतले ते डिसायड करतले. तुमच्या टावराक ऑब्जेक्शन ना आमकां टावराक कांयच ऑब्जेक्शन ना फक्त आमच्या ग्रावंडार आयिल्लो आमकां नाका. Sandeep Twankar for Goa 365 from Margao.